सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तांक स्वागत करता। मोगाचेनो हे कार्यक्रम तुम्ही पळयत येतात। देवा बापाक आमी अर्घ दिया, कित्याक ह्या काळार तुमकां देवाचे उतार मेळटा। देवाचे उतार मात्र तुमकां सुटका दिता। देवाचे उतार मात्र तुमकां सोडवणीच्या वाटेर चलयता। आज मनशाक सोडवण जायचे, आज मनशाक सत कळीत जायचे। देव आशेता तेंताच येता। त्या बसत मोगाचेनो आतां आमी ह्या उतरा वच्या वयले आमी मागणें करुया। मोगाळ बापा, तुका हांव अर्घ दिता। ह्या वेळगडे खातीर पवित्र आत्म्या तूं सहाय कर म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता। हे कार्यक्रम कोण कोण पळयतात की तांच्या काळजांत तूं उलय म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता। एक बदलावण दी म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता। देवाच्या पवित्र आत्म्या तुवें हें कार्य करचें तांच्या काळजांत। आमचें मागणें आयकल्या दिता, अर्घ दिता तुका। आमेन। आज आमी देवाचे उतार जुवांचो अध्याय 10 अध्यायांत 1 तावन आमी नियाळ करुया। सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण बकऱ्याच्या गोठ्यान दारवट्यांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेर वयर सोडूंक येता तो चोर आनी लुटकार म्हणटा। स्पश्ट करून जेजू उलयता तसा सतत हांव तुमकां सांगता म्हणटा। तो म्हणटा, बकऱ्यांच्या गोंठ्याक दारवट्यान भितर सरनासलो दुसरेच वाटेर वयर सोडूंक येता तो चोर आनी लुटकार जावन आसा। जेजू कोण जावन आसा? जेजू म्हणटा, हांव तूं वाट जावन आसा सर्गराची, हांव तूं सत जावन आसा, हांव तूं जीव जावन आसा। म्हजे शिवाय बापा लागीं कोणाकी वचूंक जायना। जेजू शिवाय बापा लागीं कोणाकी वचूंक जायना। संवसारांत आसतना लोक जायते वाटे सोदून काडटा, कित्याक मनशाक खरें सत गुप्त नासतना दुसरे दुसरे वाटे सोदून काडटा। ह्या संवसारांत आसतना कशें जिवोवचें, आमी बऱ्या तरान जिवोवचें, एक बरें काम जायचें जाल्यार दुसरे वाटे सोदून काडटा। जेजू लागीं येना। एक कहल्या आनी कहले तांच्या जिवितांत तांकां अद्भुत जायचे दुसरी वाट धरता। जेजू लागीं येना तो। जेजूक सोदून वता, देवांक सोदून वता, देवांक जेजूक न्ही, देवांक सोदून वता। जेजू म्हणटा, हांव तूं बागील जावन आसा सर्गराजाचें। म्हजे शिवाय बापा लागीं कोणीय वचना म्हणटा जेजू। कोणाकी वचूंक जायना। आज आमी खंयच्या बागल्यांतल्यान वत येता। आज मनीस ह्या संवसारांत आमी कशें जिवोवचें, बऱ्यान जिवोवचें, ह्या संवसाराच्या विशयांत चिंता। लेकीन सर्गराजा विशयान कोणी चिंतिना। तांच्या मोतींत एक आसा, आमी मेल्ल्या कडले आमी क्रिस्तांव सर्गराजा वता म्हूण एक चिंत्ता। मोतींत तें रिगोवन गेलां ल्हान आसतना। पवित्र पुस्तकालें म्हणटा तें आमी समजून काडचें। आमचे चिंताप आनी पवित्र पुस्तक कितें बरयलां चिंताप तें डिफरन्स आसा। पवित्र पुस्तक आमकां कळ्ळें म्हणटा, आज पवित्र पुस्तक आमकां कळ्ळें शिकोवन दिता, ती शिकोवन खरी जावन आसा। मनशांनी शिकयल्ली शिकोवन मस्त आसा, ती खरी न्ही, मनशाच्या जणवायेन केली शिकोवन जावन आसा। लेकीन खरी शिकोवन ह्या पवित्र पुस्तकांत बरयला। हो पवित्र पुस्तक मनशा कुळाक दिला, कित्याक ताणें ह्या संवसारांत जिवन सर्गराजा देवा लागीं येवंक वचचें म्हूण। लेकीन मनीस जायते वाटो सोदून आसा, जायते देवा लागीं धांवत येत आसा। लेकीन
जेजू म्हणटा हांव वाट जावन आसा सर्गाची, म्हज्या फाटल्यान आयिल्लो काळा कोण संपूर्ण बडचो ना. तो सबितायेंत भितर वतलो आनी सबितायेंत भायर येतलो. सबितायेंत वतलो, सबितायेंत भायर येतलो. हांगा म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा एकोळे तो दुसऱ्या बागल्यांत येवंक प्रयत्न केले, तो सोर जावन आसा. आज मनशाकाले दुसरोय दरवटे जाय, वय दरवट जाय. दोन दोणीर पाय दवरूंक जायना. कोण दोन दोणीर पाय दवरता गे तो सकला पडटा, तो बुडटा, तो मनीस बुडटा. आतां तूं दोन दोणी या म्हण चिंता. तो दोन दोणी ताका त्या दोणीर एक पाय दवरला ताणें, ह्या दोणीर एक पाय दवरला. काल जाता वारें येता, एक दोन तिसून वता, एक इसून वता, तो काल येता बुडटा, तो बुडटा. त्या पासून जेजू म्हणटा म्हज्या फाटल्यान या म्हणटा. हांव खरो गवळी म्हणटा, म्हज्या फाटल्यान तुमी ये म्हणटा. त्या पासून हांगा देवाचें उतर म्हणटा जो कोण दारवाटल्यान भितर सरता तो बकऱ्यांचो गवळी. दारवट्यांतल्यान मेन दारवटो कोण जावन आसा? जेजू क्रिस्त जावन आसा. त्या दारवट्यांत आमी भितर वचचें म्हणून देव आशेतात आसा. जायतो लोक दुसऱ्या दारवट्यांत येवंक प्रयत्न करता. फाटल्या बागलान येवन कशें म्हणे फाटल्या बागलान भितर येया, कांड्यांतल्यान भितर येया म्हणून प्रयत्न करता. जेजू म्हणटा जायना, हांव तो दारवटो जावन आसा सर्गराजाचें. म्हजे शिवाय कोणाकय सर्गराजा वचोंक जायना. जेजू सोमी सोमी म्हणलें वचनात, सम्या सम्या म्हणलें वचनात. जेजू म्हणटा जुवांस अध्याय 17 अध्याय 3 म्हणटा सोम्याक समजोन काडोवचें तो कोण जावन आसा. समजोन काडोवचें सस्ताचें जिवीत जावन आसा. त्या बसत ताका आमी समजोन काडूंक जायचे. मनशाक जेजू विशीं ती समजोणी जायचे, करेक्ट समजोणी जायचे ताका. तो कोण जावन आसा, तो कोण जावन आसलो, तो कित्याक ह्या संवसारांत आयलो, ताणें ह्या संवसारांत येवन कितें केलें, कित्याक ताणें कुर्सार रोगत वळयलें, कुर्सार कितें जालें, त्या कुर्सार तो मेल्ल्या उपरांत खंय गेल्लो आनी कसो तो पुनर्जिवंतपण जालो, तसो अर्थ तशें समजणी एका मनशाक करेक्ट कळाचे. कोणें शिकोवन दिलें या कोणें सांगलें म्हण न्ही, तुवें सोडोवन दार म्हण ताका स्विकार करूंक आसा. म्हजो देव जावन आसा, म्हज्या खातीर तो कुर्सार मेला, म्हज्या खातीर ताणें रगत वळयलां म्हूण तुवें समजून काडूंक आसा, तुवें ताका स्विकार करूंक आसा. भितर देवाक भायर दवरूंक जायना. अर्थ करकण घ्या. देव खंयच्या रुपण्यार ना, खंयच्या इमाजेर देव ना, खंयचेर ना. देव तुमच्या काळजांत रावंक आशेता. तुमी जावन आसात देवाचें मंदिर म्हूण देवाचें उतर सांगता. तुमी जावन आसात देवाचें मंदिर. तुमकां गुत्तुना गाय देवाचो आत्मा तुमचे भितर रावता म्हूण गुत्तुना गे म्हणटा. देवाच्या आत्म्यान खंय रावचें? आमच्या आत्म्या सांगात रावचें. ताणें ताकाच ते एका मनशाक परत्यान जल्माचें म्हूण सांगता. एक मनीस परत्यान जल्मल्या शिवाय ताका सर्गराजा वचोंक जायना. कित्याक म्हळ्यार एका मनशाक दोन जल्म आसात ह्या संवसारार. एक जल्म आवय बापूय दिता, ती कूड जावन आसा, लेकीन ताणें आत्म्यांत परत्यान जल्मोवंक आसा. आत्म्यांत कोण परत्यान जल्मोवना गे तो थंय वचोन पावना, सर्गराजा वचोन पावना. ताची वाट दुसरीच आसता. त्या पासून आत्म्यांत मनशान जल्माचें म्हणली देवाची खुशी. तुमी आत्म्यांत आनी उदकांत जल्मान येतना सर्गराजा वचना म्हूण सांगता. आत्म्यांत आनी उदकांत जल्मान जाल्यार ताणें जेजूक समजून काडूंक आसा. जेजू कोण जावन आसा,
जेजूच्या रक्तांत कितें आसा, जेजूच्या रक्तांत पातकाचे भक्षणे आसा. पाताक भक्षूंक कोणाक अधिकार आसा? पाताक भक्षूंक जेजूक मात्र एकल्याक अधिकार आसा, मागीर कोणाकय अधिकार ना. जेजून मात्र पातकां भक्षूंची. त्या पासून जेजू म्हणटा हांव बागील जावन आसा स्वर्गराजाचें. मनशान सुटका दिल्या, मनशा पुतान जेजून सुटका दिल्यार तुमकां संपूर्ण सुटका म्हणटा. आज मनशा पुतान जेजू क्रिस्तान मनशाक सुटका दिजे. ऑलरेडी ताणें कुर्सार सुटका दिल्या. कोण ताचे लागीं येता गे ताका मात्र. पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा जेजू स्पिरीट जावन आसा, आत्मा जावन आसा. आत्म्यांत आनी सतान ताका आराधन करचें म्हणून देव आशेता. मनशाक रचतना ताणें ताच्या सारक्याचे आनी तांच्या स्वरुपाचेर रचला. तो आत्मा जावन आसा. त्या बसत आमी कोण जावन आसा? आमी आत्मा जावन आसा. ह्या संवसारांत जिवंक मात्र ही कूड स्वर्गराजा वचना. आत्मा काली स्वर्गराजा वता. एका मनशाचो जल्मोन येतना आत्मो मेल्लो आसता. म्हळ्यार देव ना ती भितर. कित्याक पातकान जल्मता. आदामाच्या पातका वरवीं हर एक मनीस संवसारांत कितलो मनीस जल्मला तो पातकांत जल्मला आनी ताचो आत्मो मेल्लो जावन आसा. त्या बसत त्या हर एका मनशान जल्मल्यान ताका परत्यान जल्मोंक आसा. कुडीन जल्मल्यान परत्यान जल्मोंक आसा. आत्म्यान जल्मोंक आसा. हे कित्याक म्हळ्यार आदामान पाताक केल्ल्या कुडले देवाचो आत्मा ताच्या काळजांत आसलो, ताच्या आत्म्यांत आसलो. तो सोडून गेला. देवाच्या प्रेझन्स सोडून गेला. अळे एका मनशाच्या भितर आत्मा आसा. एक तर देवाचो आत्मा आसाचे ताचे भितर, नाजाल्यार सैतानाचो आत्मा आसाचे. आतां भुरगें जल्मलें जाल्यार ते देवाचें न्ही. ताचो आत्मो ताच्या आत्मा आपले तो जवसराचो जावन आसा. त्या पासून ताणें परत्यान जल्म जे म्हणटा बॅप्तिसम. एका मनशाक बॅप्तिसम जायचे. म्हळ्यार ल्हान आसतना बाप्तिसा न्ही तो स्प्रिंकल बातव न्ही. तातूंत कांयच गुत्तुना, कांयच कळना ताका. तो दिल्ल्या उपरांत तो पातकान जियेता. काले म्हणून गुत्तुना ताका. त्या संवसारी जिवितान जियेता तो. पियेता, खाता, पियेता, पातकांत वता, पातकांत लास्ट पातकांत मरता. ताणें आत्म्यान जल्माचे. आत्म्यान जल्म ताका समजून येवचे जेजू कोण म्हण. जेजू कोण जावन आसा. जेजू कित्या संवसारार आयिल्लो. जेजून कालें केलें कुर्सार. तो कसो पुनर्जिवंतपण जालो. कित्याक जालो पुनर्जिवंतपण ताका सारकी समजून येवचे. ती समजून येनासतना ताका बॅप्तिसम काणयलें तर कांय प्रयोजन ना. त्या बसत जेजूक समजून काडूचे ते सस्ताचें जिवीत जावन आसा. आज सस्ताचें जिवीत जायचे. त्या बसत पाताक रडोवन जिणी बदलाचे. कोण पाताक रडोवन जिणी बदलता गे, बदलून सोम्याच्या मेटान चलता गे, तो मात्र थंय वता. मागीर कोण्णी ती वचना. पवित्र पुस्तक म्हणटा कोण्णी वचना ती. कित्याक गे आतां गुत्तू जायना. आतां पळया परिजेव शास्त्री जेजूक तिरस्कार करूंक लागले. जेजूक कितें कितें उलय लागले ते. जेजू तांच्या गांवांत जल्मलो, येवद्या कुळवेन जल्मलो, लेकीन ताणें तिरस्कार केलें जेजूक. लेकीन मनशाक संवसाराक आयिल्ले हर एक मरण आसा. परिजेव शास्त्री मेल्यात. त्या टायमार आयिल्ले परिजेव शास्त्री पुरो मेल्यात. आतां तांकां कळ्ळां, मेल्ल्या उपरांत कळ्ळां ओ सोडवंदार आमच्या गांवांक आयिल्लो, सोडवंदार आमच्यात तूं जल्मलो, इस्रायलांत जल्मलो, लेकीन आमी ताका स्विकार करूं नये. जेजूक स्विकार करना जाल्यार काल जाता सोडवंदार म्हणून ताणें हेमकण वचचें. दुसरो वाट ना ताका. दुसरो वाट ना. क्रिस्तांव म्हणून जल्मल्ल्यान आमी चिंतना की आमी स्वर्गराजा वता म्हूण. हां ना, पवित्र पुस्तक वाचा. म्हजें उतार न्ही मोगाचें न्हू, हांवें सांगचें न्ही. पवित्र पुस्तक वाचा, तुमकां कळटा पवित्र पुस्तकांत. हां ताणें परत्यान जल्माक आसा.
परत्यान जल्मा माता तो वता त्या बस जिजू म्हणटा हांव बागेल जावन आसा सरकारच्या हांगा म्हणटा उतार म्हणटा तो पळया जोखोण दरवटल्यान भितर सता तो बकऱ्यांचो गोवळी हाका राखवल दार काडटा कोण जेजू राखवलदार आमकां कोण राखोवन व्हरता आतां जेजू राखोवन व्हरता त्या बसत किर्तनगार 120 म्हणटा आमचो देव निदाना आमचो देव जमाना आमचो देव दीस रात राखतेत आसा मनशाक राखतेत आसा त्या बसत ती स्पश्ट करून बरयत आसा तो एक सवळे बरी आमच्या सांगात आसा आमची कशी वतना आमी सवळी पळयता तशेंच आमच्या सांगात तो आसा सोमी आसा आमच्या सांगात आसा तो पयलो आसलो आतां आसा आनी मुखार आसचो देव जावन आसा सस्ताच्या सस्ताक तो आसचो देव जावन आसा त्या बसून मनशा कुळान सस्ताच्या सस्ताक जियेजे म्हणून मनशा कुळाक ह्या संवसारांत ताणें दान दिला एका आवय बापायक आमी जल्मल्या त्या बसून जल्म एक अर्थ आसा मनशाक बरो अवकाश दिला देवान देवाचे उतार काले म्हणटा एकल्याक 5 नाणयां दिली एकल्याक 2 नाणयां दिली एकल्याक 1 नाणें दिलें टॅलेंटां काल्याक ती टॅलेंटां दिल्यात मनशाक कित्याक म्हळ्यार देवाच्या राजाक ती उपयोग करूंक देवाच्या राजा खातीर उपयोग करून दिले न्ही मारी खंयच्या संवसाराच्या राजा खातीर न्ही ते उपयोग दिल्ले आज संवसारांत टॅलेंटां संवसाराच्या राजा खातीर उपयोग करतात देवा खातीर बिलकुल उपयोग करनात ती उतार म्हणटा 5 दिल्ल्यान 5 जोडलिंगी तो दोनी येवन विचारतना 5 जोडले येता जाल्यार तुवें 5 नाणयां दिलीं हांवें आतां 5 जोडल्यां तातूंत शाबास म्हणटा 5 जोडली 5 कितल्या 10 जातात तूं 10 शेरां आळवीक कोर म्हणटा 2 नाणयां दिल्लो येवन म्हणटा अळे तुवें म्हाका 2 नाणयां दिलीं आतां हांवें 2 आनी 2 जोडल्यां 4 जालीं ताका तो म्हणटा तूं 4 शेराचे वयर राजवट चलय 1 दिल्लो येवन म्हणटा पळय दनया तूं कठीण मनीस ओंपण्यांतले तूं उलताय म्हाका हांव जाणा आसलो तुजे संत तुजो दुडू हांवें भियान कालें गेलें धरणीच्या पोंदा हांवें लिपोवन दवरलो आतां तूं आयला विचारूंक तो तुजें नाणें तुका हांव फाटीं दिता म्हणलो तुवें कितें दिल्लें टॅलेंट तुका हांव दिता म्हणलो हत्त नाश्त्या नौकारा म्हणटा तो ताच्या हात पांय बांदा ताका काळोखाक उडया म्हणटा कित्याक म्हळ्यार मनशाक टॅलेंटां दिल्ली ती उपयोग करूंक ह्या संवसारार देवाचे राज परगट जायचे देवाचे राज परगट जायचे जाल्यार मोगाचें न्हू कोण जायचे एक मनीस जायचे देवाक देवाचे राज परगट जायचे देवाचे गुड न्यूज शुभ संदेश ताणें परगट करीचे हर एकल्या क्रिस्तांवांचे तें काम जावन आसा परगट करीचे देवान आत्मो दिल्लो बियासोनी धैर्यसो आत्मो मनशाक दिला बिया बरीत आत्मो दिवना धैर्यसो आत्मो दिला ह्या संवसारांत जेवण सरी आसा तुमकां दिसनातल्या संवसारार आसा पळय एका मनशा भितर एक देवाचो आत्मो रावचे नाजाल्यार जेवणसराचो आत्मो रावचे जेवणसराचो आत्मो रावल्यार ताका पळयतना गुर्ता ताची फळां पळयतना गुर्ता ताची फळां पळोवन पारकिया म्हणटा ताची फळां पळोवन तुमी पारकिया लेकीन जेवणसराची फळां खंयची देवणसरी फळां पाताक ताचे गूण पळयतना गुद जाता जेवणसराचे कैली हॅबीट ते पळयतना कळटा देवाचो गूण कळो देवाचे गूण मोग जावन आसा समाधान जावन आसा कलतेपण आसा सत्निका जावन आसा बोळेपण जावन आसा तो देवाचो गूण जावन आसा त्या बसत एका मनशाच्या आत्म्यांत एक देवाचो आत्मा रावचे
ना जाल्यार जेवन सरस्वत मरोवाचे त्या बसत हांगा म्हणटा देवाचे उतर म्हणटा हाका राखोल दार काडटा बोकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात. बोकरे म्हळ्यार कोण देवाची भुरगीं देवाच्या ताळ्याक कान दितात. देवाच्या ताळ्याक कान दिताली देवाच्या उतरावड मे चलतात. जेवणसराच्या ताळ्याक जेवणसरी उलयता त्यो जेवणसराच्या ताळ्याक कोण कान दिता की जेवणसराच्या रिती रिवाज म्हणे चलता तो. आज आमकां कितें जायचे आमी देवाच्या ताळ्याक आमी कान दिचे. देव उलयता आमचो देव उलोवंस जावन आसा जिवान देव जावन आसा तो जिवान तुटला जिवांत आसा तो त्या बस तो उलोवंस देव जावन आसा. त्या बस हांगा म्हणटा जेजू म्हणटा बोकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या तांच्या नांवान तो उलो करता. आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या तांच्या नांवान उलो करता म्हळ्यार सोम्याक ताच्या भुरग्यांचे नांव गुप्त आसा नांव काण उलो करता तो. कित्याक हांगा स्पश्ट करून जेजू सांगता तांच्या तांच्या नांवान तो उलो करता तांकां तो भायर व्हरता तांकां सकटांक भायर काडटेत ताच्या फुडल्यान तो वेता आनी तांचो ताळो वळखत येत ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. कोणाच्या फाटल्यान जेजू फाटल्यान. आज कोणा फाटल्यान आमी वचचे मोगाचे न्हू जेजू फाटल्यान वचचे. जेजूचो ताळो आमी आयकचे जेजू फाटल्यान वचचे आमी. देव काले आसता आज सोम्याच्या फाटल्यान वचचे म्हणून देव आसता आमी. आमी खंयच्या फाटल्यान वता आमकां देव जायचे संवसाराचे देव जायचे ते जायना. सदां पयले देवाच्या राजा खातीर निती खातीर तुमी आशा करा ते दाळ तुमकां सगळे मेळटले म्हणटा देवाचे उतर. सगळे मेळटले तुमकां. पयले देवाचे राज सदां म्हणटा. आज आमी देवाचे राज सोदूंक आसा. देव कितें आशेता म्हजे विशयांत तुमचे विशयांत कितें आशेता ती सारकी समजून ही मनशाक जायचे. आमी सोम्याच्या फाटल्यान वचोंक आसा. संवसाराच्या देवांच्या फाटल्यान गेल्यार जायना. आमी खंय वचोंक पावोंक आसा थंय पावना. खाली ह्या संवसार मात्र ह्या संवसाराक केल्लें पियेल्लें जिवेल्लें रावल्लें ते मात्र आयलें तान मान हे मात्र जालें मागीर कांय ना. त्या वचत आमी पयलें देवाचें राज सोदूंक आसा. ह्या संवसाराच्या राजांत काय आसा पिडा आसा बे आसा बेजाराय आसा गलिबिली आसा असमाधान आसा ह्या संवसाराच्यान. लेकीन सोम्याच्या फाटल्यान गेल्यार सोमींत सोल येता तो बरो गोवळी जावन आसा. ताच्या बोकऱ्यांचो ताळो तो आयकता. ताच्या मुखल्यान तो आपण व्हरता तो मुखल्यान चलता. ताच्या फाटल्यान आमी वचचे म्हणून देव आशेता. परते ती म्हणटा पोरक्या फाटल्यान ते बिलकुल वचनात. सोम्याचे बोकरे पोरक्या फाटल्यान वचनात. ते पोरक्याचो ताळो वळखनात जाल्ल्यान तांचे थंय तो फोडणो धांवतात. पोरक्याचो ताळो आयकता फोडून धांवतात. कोण देवाचे भुरगीं देवाचो ताळो आयकतले देवाचे बोकरे पोरक्याचो ताळो आयकनात. कोण आयकले ते धांवतात ताचे फोड धांवतात. पळय परते म्हणटा पोरक्याचो ताळो वळखतात जाल्ल्यान तांचे तावन ते फोड धांवतात. जेजून ताका ही ओपार सांगली पूण तांणी सांगलेलो ताका अर्थ जालो ना म्हणटात. तांणी आयकले तांकां अर्थ जालो ना. आज कितले लोकांक आयकतात अर्थ जायना. अर्थ जायचे तुमी पवित्र आत्म्या लागी मागाचे. पवित्र आत्म्या हांवें हो ताळो आयकलो तो तुजो ताळो आयकलो तो तसो अर्थ म्हाका सांग. तुमी पवित्र आत्म्या लागी मागल्यार पवित्र आत्मा तुमकां कळीत करता. जेजू सबार
पोटी उलयतलो ओफारीने उलयतलो जायतो लोक जेजूच्या फाटल्यान येतलो हरी हरीने जेजूच्या फाटल्यान लोक येतलो जाल्यार जेजू कडेन वचून असो अर्थ कितें म्हाका सांग म्हणून कोणें सांगलें शिश्यांनी मात्र सांगलें उरिल्ल्याने कोणेंय सरूंक वचना पयशे रावले कित्याक तांकां कितें जाय आसलें एक आशिर्वाद जाय आसलें तांकां कितें जाय आसलें एक सुटका जाय आसली एक गूण जाय आसलें तांकां जेजूच्या फाटल्यान गुंपू लोक वतालो जाल्यार जेजू कडेन येवन तांणी विचारूं ना जेजू तांकां शिकयतलो ताचो अर्थ कितें म्हणून शिश्यांनी विचारलें ना आज एक शिश संवसारार वचून सगळे संवसारा सुवार्ता प्रगट केली उरलो लोक काल आशिर्वाद काण गेले आनी घरा गेलो तांकां ते मात्र दुसऱ्या सोडवण जालें ना तांकां सोडवण ना काल आशिर्वादा खातीर आयल्यार सोम्या लागीं एक मिरेकल जायजे एक म्हाका सुटका जायजे म्हण आयल्यार खाली सुटका जाता जेजू करता मिरेकल करता बट सोडवण खंय आसा सोडवण व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट जावन आसा एका मनशाक सोडवण नासतना ही कूड सोडल्यार तो स्वर्गार वचना त्या बसत मनशाक आज सोडवण जायजे मोगाचें कुडींत आसतना सोडवण जायजे कूड सोडटे ते सोडवण मेळटा म्हळ्यार ती पोटी गजाल जावन आसा कोली तुमकां शिकोवण ती दिल्यार ती पोटी जावन आसा कूड सोडना फुडें आमी स्वर्गार धाडटा तुका मागोवन ती पोटी जावन आसा पयत पुस्तकांत खंय बरोवना त्या बसत कुडींत आसतना मोगाचें आमकां सोडवण जायजें खंडीत तुमकां समजलें म्हूण हांव चिंता ह्या उतरादारी देव तुमकां आशिर्वाद करून आमेन मागणें करुया मोगळा बापा तुका हांव काळजांत आर्गां दितां तुज्या भुरग्यांनी तुजो ताळो आयकला सोम्या तुजो ताळो आयकले तुज्या फाटल्यान येतात म्हूण तुवें सांगलें सोम्या बोकरे म्हजे ताळो आयकतले म्हूण तुजें उतार सांगता आज तुज्या भुरग्यांनी तुजो ताळो आयकले तुज्या फाटल्यान ये म्हूण तूं आशेताय तुजी काकूळ दके तुजी काकूळ दिश्ट ह्या भुरग्यांचेर ह्या लोकांचेर तूं घाल म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता सोम्या आज पवित्र आत्म्या सारकी समजणी दी म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना विनंती करून हांव मागतां हाचेर तुजी काकूळ दके काकूळ दिश्ट घाल म्हूण मागतां बापा तुवें आमचें मागणें आयकल्या खातीर तुका अर्घ दिता बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सोम्या जिवच्या न्हय आमेन हे कार्यक्रम पळयल्याक तुमकां देव बरें करूं.